फॉर्म भरिल्लो आसा फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी फाटले अनेक दीस जे फोंड्या प्रचाराक भोंवता, कुट्टी खांडेपार भागान फोंडेचो थोडो भाग भोंवन जाल्लो आसा. जवळ जवळ 50%ा वयर 60% जाल्लो आसा. आनी जे प्रेम आनी पाठिंबो लोक जो दाखयता, कारण गेली 30 वर्सां जे समाजसेवेन काम केल्लें आसा अत्यंत प्रामाणीकपणान. दोन फावटी कुट्टी खांडेपारचो सरपंच जालो. म्हजी बायलूय घरकान्न दोन फावटी सरपंच जाली, आतांय पंच म्हणून आसा. ताका लागून जे प्रामाणीकपणान, अतिशय प्रामाणीकपणान जें काम केलें, म्हाका दिसता ताजें फळ आतां मेळटलें अशें दिसता. कारण लोक ज्या तरेन, ज्या प्रेमान लोक रावता, वचत ते घरान मातसो तरी, आमी म्हणटा कोविडाक लागून भितर येना, पूण लोकांचें मत आसता की मातसो भितर पांय लाय न्हय, ते कोवीड बी बरें आसा. थंय कोण च्या दिवंक सोदता, कोण कोल्ड ड्रिंक, अशें करून लोकांचें अफाट जें प्रेम मेळटा, ताजे वयल्यान म्हाका खात्री आसा की ह्या फावटी लोक रावल्या की म्हाका निवडून हाडपा अशें दिसता.